म्हणजे हेतू म्हणजे फक्त आमच्या दिवाळेक तुम्ही जाण आसतले काल मुख्यमंत्र्यान कॅबिनेटान घालून एक फायल पास केल्ली आसा ती म्हणजे आमची सप्तकोटेश्वराचें टेम्पल जे आमचे कोटी दिवाळे म्हणजे तीर्थार म्हणटा पळय थंयसरले हे लास्ट जवळ जवळ पुर्तुगीजांनी म्हणजे अशी एक 1000 टेम्पलां तेंच्यांनी डिमोलिश केल्ली तितून भितरले एक सारकें सगळ्यांच्यान बरें टेम्पल म्हणजे आमचें सप्तकोटेश्वराचें. सो आमकां सगळ्यांक आमच्या मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करूंक अशें दिसता कारण तुम्ही सदांच पळयलां हांव एसेंब्लीन सदांच एक इशू काडटालो की आमचो आर्कोलॉजीचो जो गव्हर्मेंटाचो 10,000 आमची जमीन आसा जे कोटी तीर्थार सो ती आमी इतले तेंप आमी सदांच बोवाळ घालीत आसलेले की आमी केन्ना तरी थंयसर एक टेम्पल बांदचें आनी बरें ब्युटिफिकेशन करचें जेणे करून आमकां खरोखरच कालचे जेन्ना मुख्यमंत्र्याचो आमी स्टेटमेंट आयकलो आनी जेन्ना हें डिसिजन घेतलें आमी दिवाडकार भाव आनी म्हाजो सगळे संपूर्ण मतदारसंघ इतले खोशी जाले की जेणे करून खरोखरच सप्तकोटेश्वर देव आमकां सगळ्यांक मेळ्ळो कसो इतलो आमकां सगळ्यांक आनंद जालो. हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याचें खरोखरच जितले आमी अभिनंदन करता तितले कमी कारण आमकां दिसतालें सदांच की आमी केन्ना नाल्यार केन्ना तरी आमी सप्तकोटेश्वर टेम्पल आमी बांदतलेच म्हणून पण जेणे करून एक असो टायम येवंक जाय आनी आमचो मुख्यमंत्री हो डिसिजन मेकर आसा तो डिसिजन घेवपाक केन्ना फाटी ना पण जाणून घेवन तेणी एक कमिटी सुद्दां तयार केल्ली आसा. कमिटीचें डिसिजन कशें जालें जी 1000 टेम्पलां आसलेलीं त्या 1000 टेम्पलां भितर सगळींच 1000 टेम्पलां बांदूंक शकना तितून भितरले हे सप्तकोटेश्वर आमचे जे कोटी तीर्थार आसा हे टेम्पल बांदपाचो तेंच्यांनी निर्णय घेतलो. सो कमिटीचें आमी अभिनंदन करता कारण मुख्यमंत्र्याच्या लिडरशिपीचेर इतले एक आज एक बरें काम आमकां करून सगळ्यांक आमी एक आनंदाची म्हाज्या मतदारसंघात उत्साहाचो एक आज आनंद जाल्लो आसा तेका लागून आमी सगळे जाण आमच्या सरपंच आमचे आसा अनुराधा काकी वळवयकर त्याच बरोबर डेप्युटी सरपंच बाब रुपेश त्याच बरोबर आमचो सरपंच कुमारजुंचो सरपंच आसा बाबा सचिन गावडे त्याच बरोबर आमचो मंडळ अध्यक्ष म्हाजो मित्र बाब पिळगांवकर त्याच बरोबर आमची पंच आसा बाकीचे आमचे फाटल्यान भरलेले पंच आसा आमचो शेखर भाई आसा आनंद आसा म्हाजो मित्र बाब मातायश पिकाडो आसा आनी सगळे आमच्या मतदारसंघाचे आनी तशें दिवाळेचे स्पेशली मोठ्या संख्येन हांगा लोक येयल्यात तेंचे सगळ्याचे हांव आभार मानता आनी तुमचे हांव मिडियाचे इलेक्ट्रॉनिक मिडियाचे आभार मानता कारण आमीचो जो पळय उत्साह आहा आमी कशा पद्दतीन हो आयज सारको साजरा करपाचो आसा हेजेर आमी सातत्याने सकाळच्यान आमी हेजेर कालच्यान आमी भर दीत आसा. आयज आमी कितें करया आमी थंय 2-3 टेम्पलांनी वचून येयले लोकां कडेन चर्चाय केली आनी आमच्या सरपंचा कडेन अध्यक्षा कडेन आमच्या मंडळ अध्यक्षा कडेन सगळे कडेन कारण एक खरोखरच ही आनंदाची गोश्ट आमी इतली वर्सां जे पुर्तुगीज गेल्ल्याक आमी वाट पळयता केन्ना तरी तें जावचें. हांव आमच्या मुख्यमंत्र्यान सातत्यान हितून लक्ष घातलां आनी आश्वासनूय म्हाका लास्ट टायमूय दिल्लें की आपूण आमी थंयसर कितें तरी तुका करून एक टेम्पल आमी बांदयाच म्हणून. सो हांव तेका जितलो पळय काळजांतल्यान आमी सगळे जाण म्हाज्या मतदारसंघाचे आनी दिवाडकार आमची भाव भयणां खरोखरच तेजें आमी परत एकदां खूब खूब अभिनंदन करता कारण तुम्ही पळयलां आमी एसेंब्लीन सुद्दां हो प्रश्न काडलेलो आसा पण आमी आयज तुम्ही पळयलां जर तें जर टेम्पल जर जालें एक टुरिस्टीक प्लेस एक इंटरनॅशनल मॅपाचेर तें येतलें जेणे करून थंय आमचो टुरिस्ट भरपूर वाडटलो आमच्या ज्या दिवाळेन आनी आमचे जे पळय भाव भयणां आसा तेंकांय कितें तरी एक बिजनस करपाचो तोय एक मार्ग आमकां मोकळो जातलो जेणे करून आमच्या दिवाळेन आमी आतां रो फेरी सुद्दां आमी स्टार्ट करपाचें आमचो प्रोसिजर फूल फ्लॅश चालू केल्ले आसा. आय थिंक म्हाका दिसता 6 म्हयन्याच्या भितर आमी हो प्रोसिजर कंप्लीट जो आमकां रॅम्प बी जो पळय जाय तो आमी कंप्लीट करून थंय रो फेरी घालतले कारण जेन्ना आमी टेम्पल बांदतले तेन्ना सगळी सुविधा आमकां थंय जायी म्हणून जितले फास्ट पळय आमचे रो फेरीचें काम पळय चलतलें तितले आमकां बरें जातलें. ट्युरिस्ट जेन्ना येयले आनी आमचे दिवाडकार भाव भयणां तांकां वचपाकय परत सफर जावपाक नाका त्रास जावपाक ना हेच्या खातीर सगळी दखल घेवन आमी हे सगळे हो डिसिजन घेतलेले आसा. रो फेरी सुद्दां आमी एकदम जाता तितले बेगीन आमी पयलीं मिनिस्टरा कडेन उलयले आमच्या सुभाष भाऊ फळदेसाय कडेन की तेणी सांगलां आमी जाता तितले बेगीन तुका तोय आमी रो फेरीचो हो प्रॉब्लेम सॉल्व करतलो. आमकां 2 रो फेरी जर आमकां जर जाली जाल्यार आमच्या टेम्पलान जितले पण टुरिस्ट येतले आनी आमचे जे लोक वयतले येता वयता हांकां सगळ्यांक तेजो भरपूर फायदो पडटलो. परत एकदां आमच्या सगळ्या सरपंच आनी पंच आनी आमचे दिवाडकार भाव भयणाच्या वटेन डेप्युटी सरपंच मंडळ अध्यक्ष यांच्या वटेन हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याचे खरोखरच कोटी कोटी हांव तेका धन्यवाद म्हणटा कारण एक तेणी बरें डिसिजन
आमच्या मुखार त्यांनी दवरले आणि जाता तितले बेगीन ते टेम्पलाचे कामूय सुरू जातले. ती सायट आहा पळय ती हे हिस्टॉरिकल सायट आनी हेरिटेज आर्किओलॉजी तो तेजे कितें परमिशन मेळ्ळां हेच्या बाबतींत? हय, आमी फूल परमिशन मुख्यमंत्र्यान सगळें करूनच ती कमिटी डिसायड केली. कमिटीचे डिसायड जेन्ना केली ती 1000 टेम्पल म्हणल्या तितूंतले भितरले हे एक चूज केल्लें आसा हे बांदपाचें आनी जे बाकीची टेम्पलां जी आसा ती सगळीं बांदपाक पॉसिबल ना म्हण थंयसर सगळ्याक एक म्युजियम बांदपाचें हेंय कमिटीन डिसिजन घेतलां. मुख्यमंत्र्यान स्वताक जावन तें तांकां आमकां सांगलेलें आसा. सो ताका लागून जाता तितले जी परमिशनां लागतली ती सगळी परमिशनां ऑलरेडी मुख्यमंत्र्यान आमची घेतलेली आसा. बारीक सारीक जर कितें जर परमिशनां उरली जाल्यार ती जाता तितले बेगीन मुख्यमंत्री आमचो घेतलो आणि आमचो फुल सहकार्य. एरिया किती टोटल ती? एरिया टोटल 9789 आमची एरिया आसा. ऑलमोस्ट 10,000 एरिया आमची आणि एक सुंदर प्लेस आसा. कारण तुम्ही आज सुद्धा थंय टुरिस्ट बरे मोठ्या संख्येन येता. कारण ती व्हडली तळी आसा तेजेर बरी बरी सारकी चित्रां देवाची सगळी मुर्त्यो काडलेली आसा. तुम्ही सुद्धा पावले आसतले माझे मिडिया भाव. एक सुंदर तळी आज सुद्धा जरी गेले जाल्यार एक सारखे तुका पळोवपाक सुद्धा एक बरे एनवायरमेंट आसा तो आनी ते लोकूय थंय आसा ते सगळे सहकार्य करता आमचे. ती पळय तळी आहा पळय ती मेंटेन करतली जेन्ना ते बांदतले पळय तेन्ना ती मेंटेन करतली ओरिजिनल प्लेन कहो कितें ती मेंटेन करचीच पडली न्हू. अजून सुद्धा आम्ही जेन्ना पळय आमच्या मोदीजीचे कितें प्रोग्राम आसता आता आमी 17 ते 2 तारीख पर्यंत आमचे जे पळय साफसफाई आसता आमी बाकीचे क्लीन करतात तेन्ना ती तळी स्पेशली आमी सगळे आमचे आख्खे दिवाडकार भाव जो बाकीचे सरपंच सगळे मतदारसंघाचे वचून जवळ 150-200 लोक आमी थंय वयता आणि ती तळी आमी स्वताक जावन सुद्धा आमी सगळे जाण साफ करता. आमचो मंडळ अध्यक्षान आयजय आमी परत मिटींग आपयल्ली आसा ते डिसिजन घेवपाक की आमी आता मोदीजीचे आमच्या 17 ते आमकां 2 तारीख पर्यंत आमकां जे प्रोग्राम दिल्ले आसा तितून सुद्धा आमी तळयेचो आमी पयलो इशू घेतलेलो आसा. 1 नंबराची आमची तळी आसा की पयली साफ वचून आमी ती करतले. कनेक्टिविटी कशी आसतली कित्याक रस्ते तर नेरो रस्ते खूप नेरो आनी इवन ते रॅम्पूय बरे ना. खंयचे सायडीचे रॅम्प? आता आम्ही तुका कितें म्हटलें आमी रॅम्पाचें काम विदीन 6 म्हयन्या भितर आमी कंप्लीट करपाचें आसा. थंय 2 रो फेरी आमकां लागतल्यो येवपाक वचत जेणे करून आमच्या दिवाडकार भावाचो प्रश्न भयणीचो प्रश्न हो टोटली खबर जातलो. हितून आनी कांयच व्हडला आनी जे उरले फुडले तूं रोड म्हणटा ते जे नेरो आसा जेन्ना एक भरगच्च व्हडलें देवूळ जेन्ना बांदलें तेच्या बरोबरच आमी रोडाची सुद्धा खात्री घेतले. रोड कशा पद्दतीन आमकां वाडोवंक मेळटले तेजे आमी भर घेवन तो रोडूय आमी कशें वाडोवंक जाय तेजेरय आमी हें करतले. कारण इतले व्हडले आमी टेम्पल बांदता हे सारखे फेमस टेम्पल म्हणटा पळय तशें तेच्या बरोबर ते रोडाची आमकां दखल घेवपाची सारकी इम्पॉर्टंट आसा आनी ते आमी कंप्लीट करतले. आता देवळाचो आराखडो कितें जाला देवळ आता आमी मुख्य अजून पर्यंत काय जालो कालच डिसिजन येयल्लें आसा. आता कसो कितें बांदतले ते आमी तुमच्या मुखारय मागीर एकदां सांगता. मुख्यमंत्र्या कडेन वचून मिटींग घेवन आमचे आख्खे दिवाडकार सरपंच भाव आमचो मंडळ अध्यक्ष बाकीचे डेप्युटी सरपंच सगळे वचून आमी मुख्यमंत्र्याचे पयलीं आमी वचून बसोन डिस्कस करतले आनी मागीर आमकां अवश्य आमकां दितलो जे तो डिसिजन घेता म्हणजे ते एक सारकें नंबर 1 आनी बेस्ट हें तो टेम्पल बांदपाचो तेजोय एक विचार आसा. हेच्या बाबतीन स्पेशल कमिटी काडलेली आहा ह्या देवळाच्या एकाच लागून अशी काढलेली ना. जितली पुर्तुगीजांनी 1000 सेपरेट ही जी कमिटी काढलेली आसा ह्या कमिटीन ते डिसायड केला की जे आमचे कोटी तीर्थार हे टेम्पल थंय जावपाक जाय म्हणून हे कमिटीन डिसिजन घेतला आणि ते परफेक्ट आहा अशें म्हणून डिसिजन घेवन म्हणूनच मुख्यमंत्र्यान काल कॅबिनेटान सुद्धा ती मिटींग जावन आनी तेंच्यांनी सांगला की डन म्हणून जालें म्हणून ते. सो ते कमिटीन कोण कोण मेंबर्स आहा? कमिटीन तुका फुल लिस्ट जर जाय जाल्यार हांव तुका परत एकदां जाय जाल्यार मागीर हांव तुका प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगता. अजून पर्यंत मुख्यमंत्री कडेन परत एकदां चर्चा करून जितले जितले कितें डिटेल्स आहा ते हांव तुमच्या मुखार मांडटा. मागीर राजेश बाब हे जे डेव्हलपमेंट जातले ते स्थानिकांक एक्झॅक्ट कितले रोजगार उपलब्ध जातले? एक टेम्पल जावप म्हळ्यार हो आमकां खरोखरच एक सगळ्याचो दिवाडकार भावाचो आनी म्हाज्या आमच्या मतदारसंघाचो एक खरंच एक मोठो एक म्हणजे विजय आसा. स्थानिकांक भायल्यांक पळय आमी भायल्यांक थंयसर कांय एलाव करचे ना. आमच्या स्थानिकांक सगळे नॉलेज आसले कारणान स्थानीक रोजगारय मेळटलो जेणे करून तेंचे जागे आसा ट्युरिस्ट इतले वाडटले तांकां कितें नाल्यार कितें तरी आपलो वेवसाय करपाक लागून आमी तांकां हांव आतां सरपंचा कडेन उलयतालो आमच्या डेप्युटी सरपंचा कडेन आमच्या मंडळ अध्यक्षा कडेनय हांव उलयतालो जेणे करून स्थानिकांक आमी थंयसर पयलो आमचो प्रधान आसतलो म्हणजे तांकां पयलीं सेट करपाचो. अंदूच्या वर्सा
तुम्ही आता बेगीन जातले म्हणटा ना आता आम्ही पावले सप्टेंबरान. सो सप्टेंबरान म्हाका दिसता फूल प्रोसिजर कंप्लीट जावन मे बी कामाकूय सुरवात जावंक शकता बारीक सारीक जर म्हणून तुमकां आतां म्हटलें न्हू मुख्यमंत्र्या कडेन चर्चा करून तेजो सारको आढावा म्हणजे बाबा केन्ना स्टार्ट जातलें आनी केन्ना कंप्लीट जातलें आनी तेजो कितलो खर्च येतलो हे सगळें आमी वचून आमी आमचो दिवाडकार भाव भयण वचून आमी थंय मुख्यमंत्र्याक मेळटले. हय आता इश्यू तो सायडीन दुसरो इश्यू चालला ना ते पळय ह्या हितून ते आमी सारखे उत्साहीत आहा इतले आनंदीत आहा की आमकां खरोखर तुका सांगना आमी दिवाडकार भाव आनी आमच्या मतदारसंघाचे आमी कितले खूश आहा पळय ते खरोखरच आमी अभिनंदन करपाक येयल्या मुख्यमंत्र्याचे. तितून आनी दुसरे आनी विचारनाका. दुसरे तूं विचारूंक सोदता तो कसलो प्रश्न म्हाका बायंगिणी म्हाजो एकूच स्टेटमेंट आहा तो स्टेटमेंट हांव केन्ना चेंज करचो ना. एकूच स्टेटमेंट आहा बायंगिणी गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट हो जावचो ना हे मुख्यमंत्र्यांनी सांगलेलें आसा आनी परत हांव तेजेर तुमकां रिपीट करना. बरें कोण घेता जाल्यार तेणी घेवन दाखोवचें टेंडर ते मागीर फुडें पळोवया बट जावचो ना हो म्हाजो स्टँड आसतलो आनी लास्ट पर्यंत होच स्टँड आसतलो. कोण जर थंय गार्बेज गाडी घेवन येता ती पयलो उबो हांव आसतलो पण हो गार्बेज ट्रिटमेंट थंय जावचो ना कारण लोकवस्ती वाडलेली आसा. आयज 8,000 लोक थंय रावता. एड्युकेशन हब जाल्लें आसा हॉस्पिटलां जाल्लीं आसा थंय मठ आसा चर्च आसा आमची आख्खी वर्ल्ड हेरिटेज सायट आसा तेन्ना हो गार्बेज थंय ट्रिटमेंट प्लांट थंय येवचो ना बायंगिणी हे म्हाजो स्टँड सारको क्लियर आसा. मुख्यमंत्र्या कडेन बसून आमी हांवें चर्चा केल्ली आसा. जाय जाल्यार परत एकदां तुमी म्हणटा जाल्यार परत एकदां करता पण हांव 100% शुअर तो गार्बेज ट्रिटमेंट कितली टेंडरां काडूं म्हाकाय म्हाज्या नदरेन येयल्या की कोणी टेंडरां परत एकदां प्रोसिजर चालू केल्या ह्यान पयलीं 3 जाण गेले आतां 4थो येतलो तोय वयतलो कारण आमी कशेंच एक्सेप्ट करपाक तयार ना. सो हो परत आनी आमी उलोवन कांय उपेग ना. तो जाता तेन्ना पळोवया पूण तो जावपाक हांव दिवचो ना जाल्यार जातलोच खंयचो जावचोच ना. पण मुख्यमंत्री कॅन्सल कितलोय काडूं तो कोण टेंडर काडटा कितली काडूं आमकां कांयच फरक पडना. आमचे मतदारसंघाचे लोक सगळे एकूच स्टँड आमी घेतलेलो आसा की गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट येवचो ना आनी आमकां सीएमान आश्वासन दिल्लें थंय गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट येवचो ना. सो हांव मिनिस्टराक मेळटले तुमी ह्या संदर्भात कितें मिनिस्टराक परत मेळटले तुमी कित्याक बीड परत हें केला पळय परत कितें मेळटलो तुमचोच सरकार न्हू सरकार आमचो जालो पळय मिनिस्टर एक बरो नॉलेजेबल मिनिस्टर फूल एक्सपिरियन्स आसलेलो मनीस कितें गेलो जाल्यार आमची कामां तो सुरळीत जे मतदारसंघाचो कितें विकास आहा तो सगळो करता. पण हांवें ह्या विशया बद्दल पळय तो आपले हितून स्टँड घेवन आसा हांव म्हाजो स्टँड घेना. आमी आतां कोणाक जर सांगतले जाल्यार मुख्यमंत्र्या कडेन आमी वचून सांगचें पडलें म्हाजो जो पळय कितें आसा मतदारसंघाचो जो पळय कितें इश्यू आहा हांवें म्हाज्या मुख्यमंत्र्याक सांगलेलें आसा. मुख्यमंत्र्यान सांगलां गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट आपूण तुका येवपाक दिना. सो दॅट्स ऑल आनी तेजेर परत कितें आमी भाश्य करतले. पण मुख्यमंत्री कॅन्सल कित्याक करनाचे इतलें आश्वासन जर दिता जाल्यार बाबा एकदां तो जाल्लो आतां परत हांव नकळो तुमी आतां म्हणटा पण थंय आतां 3 फावटी टेंडर काडलेले न्हू पयले आतां 4थ्या फावटी काडटा पण घेवपाक कोण तयार ना आनी फुडें घेवचोय ना कांय ना. हांव तुका सांगता न्हू गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट येवचो ना आनी तेजेर आनी परत आमी भाश्य करता. आनी दुसरें कितें विचार आयच्या गोंया खुशयेच्या दिसाक आमकां ते बाकीचे विचारनाका आयज आमच्या खुशयेचो दीस खुशयेच्या दिसा आमी सेपरेट पूण लास्ट टायम मिनिस्टरान म्हणलें आपूण तो पंतलो आनी एमएलए आसचो ना इनॉग्रेशन जाता म्हणलें ते मागीर पळोवया तेजेर हांव कांय भाश्य करना कळ्ळें ते मुख्यमंत्री पळयतलो. रेल्वे फ्लायओव्हर केन्ना हां बरो पळय रेल्वे फ्लायओव्हर आमी एक जर धमाकान काम चालू केल्लें आसा ऑलरेडी सगळे खांबे आमी घातल्या आनी म्हाका दिसता डिसेंबर जानेवारी पर्यंत तुमी आतां येता वयता तुमकांय खबर आसता येणाऱ्या डिसेंबर जानेवारी पर्यंत आमचो तो ब्रिज थंय रेडी जावपाचो चान्सीस आहा म्हणजे ऑलमोस्ट जातलो. सर ते करंबोलीम लेक आहा पळय ताचे ब्युटिफिकेशनाचे कितें अपडेट आहा? टेंडर काडले मरे आमी ते टेंडर काडून आमी सुनील भोमकार आसा पळय आमचो कॉन्ट्रॅक्टर ताका आमी टेंडर दिल्लें आसा. चड पावस येयल्ल्या कारणान तांणी काम सुरू केलें ना. म्हाका दिसता येणाऱ्या फुडल्या म्हयन्यान बी तेजें काम सुरू जातलें. ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशन आमी आतांच शिफ्ट केला जी तेजी 5,86,00,000 ऑलरेडी टेंडर पास जाल्लें आसा. कॉन्ट्रॅक्टर आतां म्हाका दिसता चड पावस पूण तें एकूच रिजन आसलेलें आमचे कडेन की पावस खूब पडलो. आतां हो पावस जसो थांबलो की आमी ताका रोखडोच हात घालून म्हणजे कामाक स्टार्ट करून आमी जाता तितले बेगीन ते कंप्लीट करता. कांय ना पुलीस स्टेशन हें सगळ्यांक जाय आसता
पुलीस स्टेशन हे गोंयचे साहेबा कडेन दारानूच आसा, लागींच आसा. थंय जर दिसाक 15,000 तुमी पळयला, 15,000 ते 20,000 लोक येता. थंयसर पुलीस स्टेशन सामकें गरजेचें. तेका कोण विरोध पळय करता. कोण विरोध करना, डॉक्युमेंट सारखे डॉक्युमेंट सगळे सारखे आसा. आता हांव तुका सांगता ते विरोध करता म्हणून थोडे दीस उरलेले, पण आमी कोणाचो विरोध तो पळोवन घेवचे ना, कारण पुलीस स्टेशन सारकें इम्पॉर्टंट आसा आनी तेजो प्रोसिजर सगळें जाला. तुका सांगलेलो विरोध आनी खंयचो उरतलो म्हणजे तेका बाकीचे तेका ऑलरेडी टेंडर काडले, 5,86,00,000 रुपीज तेजे ऑलरेडी हे जाले आनी कितें काम सुरू करपाचें पावसाक. पण राजन भाऊ, ती ओनरशिपाची अजूनपासून क्लॅरिटी पूण गव्हर्नमेंटाच्या नांवार आसा. ना गव्हर्नमेंटाच्या हांव तुका दिता ना ते फायलीन आसा, फायल आम्ही चेक केल्या. ते फायलीन ओनरशिप तुमी रॉंग फायल चेक केल्या. तुका हांव फाल्यां पेपर दिता. शिफ्ट काम हांव दिता मरे तुका पेपर. ना तितून नाच. हांव दिता तुका. एक बेस्ट हाफिजावीत मारला आणि आपल्याचो जागो आपल्याचो बरें आयज ते आनी सगळे नाका. तुका जाय ते पेपर फाल्यां दिता. आतां तुका बाकीचे आमचे सरपंच बी आसा, तांकां विचार, कारण आयज आमचो मूड आसा, आमी सेलिब्रेट करता एक येदे व्हडले आमकां टेम्पलाचो गिफ्ट दिल्ल्या बद्दल, तेका लागून आमी हें करता. तूं आनी बाकीचे तांकां बोमा टू ओल्ड गोवा हायवे जो येता थ्रू कोर्लीम ताजेर कितें अपडेट आहा? जेन्ना बोमा म्हणजे आमचो ओल्ड गोवा टू बोमा, हांव उलयता फक्त म्हाज्या Yes. मतदारसंघाचेर. म्हाज्या मतदारसंघान आमी सगळ्यांनी फाटल्या दिसांनी जो पळय जागो वयतालो तांकां आमी आफोवन हाडलेले आसा. इवन PWDचे नॅशनल हायवेच्या मनशांक, इंजिनियरांक आमी आफोवन हाडलेले आसा. त्याच बरोबर जे पळय लोक आसलेले, जे कंपाऊंड वयता, जे आनी थोडे कितें जागो वयता, तांकां आमी आफोवन हाडले. तेंची लिस्टूय म्हाजे कडेन आसा आनी तांकां आमी एक गव्हर्नमेंट बऱ्या पद्दतीन म्हणजे तांकां आमी पे करता. कारण आयज गव्हर्नमेंट कॉमर्शियल रेट तांकां दिता. पयलीं कशें जातालें, एका टायमार आसलेले 4 रुपया 5 रुपयांनी 10 रुपयांनी तुजी जमीन गेली. आयज म्हाका दिसता 30,000 25,000 पर स्क्वेअर मिटर आमी आमचो गव्हर्नमेंट डॉक्टर प्रमोद सावंत आमी फारीक करता. नॅशनल हायवेचे जे गडकरी सराचे आमचे जे मनीस आसा ते आमी फाटल्या दिसांनी येवन तेंच्या फुड्यान तो आख्खो प्लॅन घातलो. व्हडलेशें आमकां कांयच डिफरन्स जायना, कारण हें जावपाचो खूब गरजेचो. तूं डेक्कना कडल्यान जेन्ना तूं ओल्ड गोवा येता, म्हणजे हांगासर पळय आमचे SFX बिल्डिंग कडेन जेन्ना पळय तूं पावता, जवळ जवळ तुका 45 मिनिट्स एक एकदां लागता. सो भुरग्यांक कामाक म्हणजे स्कुलाक वचपाक प्रॉब्लेम, जॉबाक वचपाक प्रॉब्लेम, ट्रॅफिकेन मानसीक त्रास, तो पण हॉस्पिटलान एम्बुलन्स सगळे त्रास जाता. सो हो पर्याय आमकां फक्त एकूच जाता, आमचो फ्लायओव्हर. आनी तो जाता तितले बेगीन सुरू जातलो. ऑलरेडी काम तेंच्यांनी सुरू केल्लें आसा. जे पळय कितें वयता, जागे वयता, ते सगळे आमी कॉन्फिडन्सान घेवन तांकां आमी तेंचे कडेन चर्चा केल्ली आसा. तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन ताका ते सॅटिस्फाय आहा? हय 100%. फाटल्या दिसांनी आपयले आमचो रिचर्ड बाब, तेजे बरोबर ते बाकीचे सगळे टीम आपयल्ली आमी आनी तांकां आमी सगळ्यांनी सांगलेलें आसा. इवन आमचो बावतीश बाब आसा, आमचो पंच आसा, तेणी आपल्या मनशांक हाडलेले, आमचो आख्खो प्लॅन घालून दाखयलेलो आसा. आनी कितें आसा जाल्यार आमी डिस्कस करतले. जे पळय ताका कितें मेळोंक जाय ते सगळें मेळटलें. थँक्यू. तूं उलयता? उलय. आमचो डेप्युटी सरपंच उलयता, सरपंच आमचो अध्यक्ष आहा. येस सांगा. सगळ्यात पयलीं आयचे म्हाजे भायले सगळ्यांचें स्वागत करता. आमच्या आमदाराचें पयलीं स्वागत करता, तशेंच प्रेसचे स्वागत करता. आनी हांगा मोठे संख्येन आमचे आयज दिवाळकार येयले आहा तेंचें स्वागत करता. कित्याक दिवाळकार सगळे कालच्यान सगळे खूश आसा. तुमकां आमच्या आमदार बाब सांगलेलें आसा, जे कोटी तीर्थ जे आमचे एक सप्तकोटेश्वर टेम्पल आसले, ते केन्ना आदल्या काळान ते मोडलेले, ते काल आमच्या गोवा सरकारान, आमच्या गव्हर्मेंटान, तशेंच बाब प्रमोद सावंत, डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचो जो CM आसा, तेणी ते कॅबिनेटान एप्रुवल दिल्लें आसा की ते परत आमी रिकन्स्ट्रक्ट करचें म्हणून. त्या खातीर एक बरी गजाल. तशेंच आमचो आमदार आसा बाब राजेश भाई, तो वारंवार तो हे करतालो, एसेंब्लीक काडटालो की हे देवूळ तुमी आमकां परत हे करून दिवचें. तो वारंवार एसेंब्लीकूय भोंवन हे करतालो. ते वारंवार ते खंय तरी तो ते डिस्कस करतालो. तेज्या खातीर ते CMान तेजें आयकलें आनी सप्तकोटेश्वर हो पावलो कसो दिसता आमकां की ते टेम्पल आमचे परत थंय आमकां पळोवंक मेळटलें. ही एक दिवाळकारांक तशें गोंयभर लोकांक एक बरी गजाल आसा. तेन्ना जे दिवाळकार आमचे लोक आसा, जे खरोखर ते सारके उमेदीन आसा, त्या खातीर हांव आमच्या गोंयच्या सरकाराचे जे आमचो जो CM आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत, हेंचे हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा ताका, की तेणी हे आमचे जे कितें हे आसले खूब वर्सां पयलीं जाणट्यांचे आसले, तशें आमी आतां भुरग्यांचे हे आसले की ते देवूळ जावचे. त्या खातीर ताका हांव धन्यवाद. तशेंच आमच्या MLA बाब राजेश बाब फळदेसाय, हेका हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा की तेणी जे आमचे कितें हे आसले, आमचे एक मनोकामना आसली, ती तेणी आमची सरकारा पर्यंत पावयली आनी सरकारा पर्यंत पावून एसेंब्लीक काडून ती आमची सरकारान आयकली म्हणून.
ह्या खातीर हांव ताका चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. दुसरें म्हटल्यार जे देवूळ जे आतां कोटी तीर्थ जे देवूळ जातलें त्या खातीर खरोखर ताका इन्फ्रास्ट्रक्चर जातलें कितें ट्युरिजमूय येतलें त्या खातीर आमकां डेव्हलपमेंटूय तसो जाय पडटलो की जे आतां जे हे आसात तशें ते रोड आतां कोणी ते रोडाचो हे काडला रोडूय आमकां बरे पद्दतीचे रोड जाय पडटले. फेरी सेवा जी आमकां आतां खूब त्रास जाता फेरीचो ती आमकां फेरी सेवा बरी जाय पडटली. पूण आमकां आतां एमएलएन आमकां आश्वासनूय दिल्लें आसा की ते 2 रो फेरी आमकां घालतले ते. तशेंच तेणी आश्वासन दिल्या की रोड वायडींग कितें आसा रोड बरें ते आमकां करून दितले. तशेंच लोकांकूय हे जे गांवचे आमचे स्थानीक लोक आसा स्पेशली ते कोटी तीर्थ थंय पळय जीं घरां आसा तांकां त्या लोकांकूय हेजो खूब फायदो जातलो. तांकां कितें तेंचे कितें तरी स्वयंरोजगार करूंक तांकां चान्स पडटलो. आनी हांव मागता की तेंच्यांनी ते हे करून ते सरकारान जे आतां निर्णय घेतलेलो आसा ते कॅबिनेटान जे एप्रुवल दिल्लो आसा तो निर्णय सरकारान बेगींतल्या बेगीन ते देवळाचें काम स्टार्ट करून बेगींतल्या बेगीन देवळाचें काम स्टार्ट करून तेणें आमकां दिवचें हेंच मागता हांव सरकारा कडेन. आनी एकदां परत तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव आमच्या गोवा गव्हर्मेंटाक आमचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद बाब हेका चडांत चड थँक्यू म्हणटा. तशेंच आमचे एमएलए राजेश भाई हेका चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा की तेणी आमची जी मनोकामना आसली ती आयकली आनी बेगींतल्या बेगीन पूर्ण जातली. देव बरें करूं. तर आयज ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक आमच्या बरोबर आसा आमचे कुंभारजुंवेचे आमदार श्री राजेश फळदेसाय भाई तशेंच बाकीचे मान्यवर. तर हांव एक दिवाळीचो नागरीक दिवाळीचो सुपूत. म्हाका आतां 40 वर्सां 40 वर्सां जालीं हांव थंय रावतां. सो म्हाका एक खरेंच अभिमान दिसता आनी खरेंच म्हाका दिवाळीच्या लोकांचे पयलीं सुवातेर हांव अभिनंदन करतां. आनी अभिनंदन करता आसतना हांव खरेंच सगळ्या लोकांच्या वतीन आमचे भारतीय जनता पार्टीची जी सरकार आसा तेजे मुखेलमंत्री माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सर तांकां हांव खरेंच मना काळजांतल्यान तेंचे उपकार मानता की तेंच्यांनी हो जो प्रोजेक्ट दिवाळीन हाडला तो खरेंच आमकां खूब हेजेर फायदो जातलो. तशेंच आमचे आमदार राजेश भाई तेंच्यांनी हे जो प्रोजेक्टाक लागून ज्यो एसएमईन सुद्दां तुमी पळयलां आसतलें की तेंच्यांनी पयशे रेज केल्लो खूब फाटी रेज केलो. सो तेंचे हितून खूब हातभार आसा हो जो प्रोजेक्ट येयला तितून. सो तेंच्या चड तर मना काळजांतल्यान आमचे सगळे दिवाडकार भाव तशेंच आमचे कॉन्स्टिट्युएंसी सगळे आमचे बीजेपीचे तशेंच बाकीचे सगळे कार्यकर्ते तेंच्या वतीन तेंच्या देव बरें करूं म्हणटा भाई तुमचे. सो आनी तुमचे प्रेस भावांचे तुमी हांगासर येयले आनी तुमचे चडांत चड देव बरें करूं. थँक्यू.